नीटाचें आंदोलन हे पर नीट पेपर फुटीक लागून जाल्लें आनी अत्यंत सिरियस गंभीर विशय म्हणजे खंयच आमच्या देशाच्या भवितव्य जे स्टुडंट्स आसा तांचो नीट पेपर 22 लाख स्टुडंट्स नीट एग्जाम दिताले ताजो पेपर लीक जालो। पूण माननीय पंतप्रधान मोदीच्या अंडर आमच्या सरकारान कठोर पावलां उखलून ते नीट जे आरोपी आसले तांकां भितर उडयले, जे कितें घडिल्लें षडयंत्र घडिल्लें तें नश्ट करपाक पावलां उखल्लीं, फास्ट ट्रॅक कोर्ट स्थापन केले। पूण ऑफकोर्स काही कारणाक लागून स्टुडंट्साचोय दबाव वाडलो आनी ताका लागून आमचे माननीय मंत्री धर्मेंद्र प्रधान हांणी सिच्युएशनाचे गंभीरता वळखून आनीक फुडें अराष्ट्रीय प्रवृत्तींक थारो न दिवप म्हणजे स्टुडंट्साच्या आंदोलनाचेर खानार बंदूक दवरून आपल्यो पोळयो भाजपाचे थोडेशे आयिल्ले तांकां थारो न दिवपाक ताणें रेजिग्नेशनूय दिलें, एजिटेशन फाटल्यानय घेतलें। पूण हांगा ह्यो ज्यो अराष्ट्रीय प्रवृत्ती निर्माण जाल्या ह्या भारत देशान त्यो परत तकल्यो वयर काडटा आनी तांकां फक्त फोरम्स जाय म्हणजे स्टुडंटाचे आंदोलनाचेर हे खानार गुळयो बंदूक दवरून गुळयो मारपाक सोदताले आनी म्हणूनच उमर खलीद हो एक टेररिस्ट, हो कितें सादो मागीर ताका चोरीच्या आरोपान भितर घालूं ना, कोणाक फटयला म्हणून भितर घालूं ना, ताका भितर घाला तो दिल्ली रायट्सान इनवॉल्ड आशिल्लो, ताका भितर घाला भारत तेरे तुकडे होंगे हो स्लोगन हो नारो आमच्याच भारत देशाच्या भुमीर रावन म्हणपी होच उमर खलीद आनी होच उमर खलीद हो आमच्या पूर्वांचल रिजन नॉर्थ ईस्ट रिजन आनी भारत देशाक जोडपी चिकन नेक कॉरिडॉर म्हणून 21 किलोमिटरचो एक बारीक एक आमचो भारत देशाचो भाग आसा ताका धर्माच्या आदाराचेर चोडपाचो षडयंत्री करपी होच उमर खलीद, हो टेररिस्टच न्ही, हो देशद्रोही आसा आनी ताका सुप्रीम कोर्टान भितर दवरलो, परत सुप्रीम कोर्ट ताका भितर दवर म्हणून ताका हें सांगता आनी म्हणून ताका रिलीज करपाक मागपी हे अराष्ट्रीय प्रवृत्ती हे ज्यो हांगा जल्माक येता त्यो गोंयांक ताका थारो ना आनी म्हणून हे भायले खंयचे तरी भुरगे हांगा येवन हें करता, आमचे भुरगे तातूंत नाशिल्ले, गोंयकार भुरगे असले अराष्ट्रीय कामां केन्नाच करचे ना म्हाका पूर्ण खात्री आसा। पूण खंय तरी भायल्यान येवप आनी भुरग्याच्या आंदोलनाक काळबोट लावप हें म्हाका दिसता एक व्हडलें षडयंत्रच आनी तें पूर्ण एक्सपोज करपा खातीर आमचो काल डिमांड आशिल्लो। आमी पुलिसांक मेळ्ळे, आमी पुलिसांक सांगलें की ह्या फाटल्यान तो भुरगोच न्ही, ह्या फाटल्यान ज्यो शक्ती आसा ताका हांगा धाडपाक हें सगळें ऑर्गनायज करपाक ताच्या हातान बॅनर दिवपाक तांचो उलगडो करचो आनी म्हणून काल जो इन्सिडंट जाल्लो तो एक म्हणजे कंडेमनेबल इन्सिडंट। उमर खलीदाक म्हणजे देशद्रोह्याक तुमी रिलीज करून सांगता, जो सुप्रीम कोर्टान भितर दवरिल्लो मनीस आसा आमी न्ही आनी म्हणून म्हाका दिसता पुलिसांनी स्वतंत्रपणे हाजेर पूर्णपणे इन्वेस्टिगेट करचें आनी हाज्या फाटल्यान कोण आसा, खंयचें षडयंत्र आसा, कोण करता, कोण रचता, कोण शक्ती ही जे भारत देशाचे तुकडे तुकडे करपाक इंट्रस्टेड आसा हें फायंड आवट करचें।